कदंबा बस स्टँड आणि कदंबा बस स्टँडाचेर मुखार हांगा गटर आशिल्लें. तें गटर सामकें पुरवल्लें आनी सगळीं झाडां किल्ललीं. जेन्ना इन गोवाचेर न्यूज केला तेन्ना पावरफूल इम्पॅक्ट पडलो आनी ही झाडां मारून निवळ केली. कदंबा बस स्टँड आणि कदंबा बस स्टँडाचेर मुखार हांगा गटर आशिल्लें. तें गटर सामकें पुरवल्लें आनी सगळीं झाडां किल्ललीं. जेन्ना इन गोवाचेर न्यूज केला तेन्ना पावरफूल इम्पॅक्ट पडलो आनी ही झाडां मारून निवळ केली. पूण गटार निवळ केलें ना. आनी चड अशें तुमी खूब फावटी पळयतात माजरां 2 नंबर केलें की जमनीक फोण काडून ते 2 नंबर करता आनी फोण पुरवयतात. म्हणजे आपणें कर्म केलें तें कोणाक कळपानच म्हणून. तशेंच हांगाय बी जालां. झाडां मारून निवळ केलें आनी हीं झाडां परत त्या गटारान उडयल्यात. हाजें कारण कितें म्हण नक्की कळना. ही एखाद्या नवीन टॅक्नोलॉजी उरपाक शकता काय कितें म्हूण आतां लोक उलयतात. खरें म्हणटा जाल्यार हें गटर आशिल्लें तें ओपन उरपा आशिल्लें पूण तातूंत झाडां घालून दवरल्यात. हाजें कारण मात निश्चित कळ्ळें ना. पूण तरी आसतना हांगा पळय सोऱ्या बाटल्यो बी आशिल्ल्यो आनी भायर काडल्यात. खरें म्हणटा जाल्यार हे सोरो बीर पिवन हांगा कोण बाटली उडयतात तांचेर कडक कारवाई करची अशें लोकूय मागतात. कारण हाका लागून दंगा मस्ती वाडूंक शकता. आतां हें प्लास्टीक सोऱ्या बाटली वयर काडून उरल्यात. बरो वारो आयलो की परत आशी तशी सकयल वतलें. आनीक पळय हें तें गटर. ह्यो पळय सोऱ्या बाटल्यो ह्यो खरें म्हणटा जाल्यार हांगा कोण बसता कोण पिता तांचेर कारवाय करपाची गरज आसा. पूण जावं गटर जरी हुस्पिल्लां तरी सद्याक निवळ केलां म्हण लोकांनी खुशी व्यक्त केल्या मातशी. सावडी काणकोण गोवा हांगा कदंबा बस स्टँडाच्या भायर आनी ओल्ड हायवेक तेकून एक गटर आशिल्लें आनी हें गटर हुस्पिल्लां. हातूंत सोऱ्या बाटल्यो फातर आनी खुबशें प्लास्टीक आशिल्लें आनी ताका तेकून मोठ्या प्रमाणांत झाडां वाडिल्लीं. पयर आमी इन गोवाचेर हो न्यूज करतरी पावरफूल इम्पॅक्ट पडलो आनीक आयज ही व्हडलीं व्हडलीं झाडां आशी ती मारून काडली आनी मारून केलें कितें की गटाराच्या मातशा वयर ती काडून दवरल्यात आनी थोडी गटारान उडयल्यात. पूण गटारान आशिल्ल्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो चिरे प्लास्टीक फातर हे तशेंच आशिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. करता जाल्यार निवळ सारकें करपाक जाय आशिल्लें. पूण सद्याक झाडां मारल्यात आनी उरिल्लें केन्ना काम करतले म्हूण लोक प्रश्न करतात. आज आमी प्रत्येक कडेन पळयतात की गटारां कित्याक लागून मारल्यात ती कोणाकूच खबर ना. थोडे म्हणटात गटारां बेश्टीच बांदतात, थोडे म्हणटात कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका कामां मेळूं म्हूण बांदतात, तर काही म्हणटात कमिशनाक लागून बांदतात म्हूण. पूण ताचो खरो अर्थ दिसता म्हाका उदक सुरक्षीत वचचें म्हूण बांदतात. पूण चड अशें लोकांक खबर नाशिल्ल्या कारणान कोण हाडटा आनी कितें गटारान उडयता आनी ताका लागून गटारां चॉकअप जाल्ल्यान हें सगळें उदक रस्त्यावेल्यान वता. पूण कितेंय जावं सादारण तांणी निवळ केला कारण इन गोवाचेर तरी तांकां खंय तरी जाग आयली आनी खंयच्यान तरी बडी पडिल्ल्यान आयज झाडां मारून निवळ केलां. पूण जाता तितले बेगीन हे गटारां निवळ करून तातूंत सोऱ्या बाटल्यो फातर झाडां आसात ती तातूंत बेगीन काडून हें उदक सुरक्षीत वचपा खातीर करचें म्हूण आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण.